नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें हें दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याचें खबरापत्र. जुलय म्हयनो सुरू जालो की आषाढ म्हयन्याची सुलूस लागूंक सुरू जाता आनी सगळ्या विठ्ठल भक्तांक पंढरेच्या वारीचे वेध लागतात. हाका गोंयचे भक्तय आडवाद ना. 15 जुलय सावन आषाढ म्हयनो सुरू जाता. मात काल बेरेस्तारा दक्षिण गोंयांतल्यान पयली वारी पंढरपुराक वचपाक भायर सरली. काल सकाळीं मडगांवच्या श्रीहरी मंदिरांतल्यान एक पंगड ताळ मृदुंगाच्या तालार हे वारीत सामील जालो. ह्या पंगडाक मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी निरोप दिलो. ह्या वेळार नावेलीचे आमदार उल्हास तुवेंकार तशेंच हरिमंदीर समितीचे वांगडी हाजीर आशिल्ले. काल केपेच्या कट्टो आमोणा हांगसावनय विठ्ठल भक्तांचो एक मोठो जमो पंढरपूर वचपाक भायर सरलो. ह्या भक्तांच्या मेळ्याक निरोप दिवंक मोठ्या प्रमाणार भाविकांनी गर्दी केल्ली. हो जमो पांयांनी वारी करत आषाढी एकादशीच्या आदल्या दिसा पंढरपुराक पावतलो. ते आदी केपेच्या कट्टा आमोणा हांगा जाल्ल्या एका सुवाळ्यांत कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांचे हस्तुकीं सामानाचें किट वांटलें. ज्ञानेश्वर माऊली ट्रस्टाचे वतीन हो सुवाळो घडोवन हाडिल्लो. ज्ञानेश्वर माऊली मठांत हो सुवाळो जालो. ह्या वेळार मठाधीश सुदर्शन स्वामी, मठाचे पुजारी विठ्ठल कोल्लेकर, ट्रस्टाचे अध्यक्ष डॉ गुरुदास नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आतां रोखड्योच मुरगांव, काणकोण आनी फोंडें तालुक्यांतल्यानय पांयांनी पंढरपुराक वचपी वाऱ्यो भायर सरपाच्यो आसात आनी ते खातीर सगळे कडेन भक्तिमय वातावरण तयार जातलें. 6 जुलय दिसा फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत राष्ट्रीय सहकार सप्तहाच्या निमतान भव्य सुवाळो जालो. ह्या वेळार गोंय राज्याचे सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हांच्या हस्तुकीं सहकार वाठारांत मोलाचें काम केल्ल्या मानेस्तांचो पुरस्कार दिवन भोवमान केलो. उल्हास फळदेसाय हांकां सहकार रत्न, डॉ अनिल गावणेकार हांकां सहकार भूषण हे पुरस्कार दिले. सहकार श्री हो पुरस्कार सोपिल्ले श्रीपती गांवकार हांकां फावो केलो. गांवकार हांच्या कुटुंबियांनी हो पुरस्कार घेतलो. सहकार वाठारांत बरो वावर करपी 15 सोसायट्यांकय ह्या वेळार पुरस्कार दिले. ह्या वेळार उलयतना मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी पयशांचो वेव्हार चोख आनी पारदर्शक दवरलो जाल्यार सहकार चळवळ नेटान फुडें वचप शक्य आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, सहकार निबंधक आशुतोष आपटे, नाबार्डचे संदीप धारकर, पुरस्कार समितीचे अध्यक्ष बाबाजी सावंत आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. फाटल्या शेनवारा मडगांव, फातोड्ड्या आनी नावेली ह्या 3 सुवातांनी हेल्थ विथ आयुर्वेद ह्या उपक्रमा खाला भलायकी तपासणी शिबिरां जाली. मडगांव हांगचें शिबीर कोम मडगांव हांगच्या मडगांव महिला मंडळ सभाघरांत जालें. भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी ह्या शिबिराचें उक्तावण केलें. सद्याच्या परिस्थितीत आयुर्वेद उपचार पद्दती लोकांक फायद्याची आनी गरजेची अशें तांणी सांगलें. हेर शिबिरां मडगांव रवींद्र भवन आनी नावेलीच्या पंचायत घरांत जाली. ह्या शिबिरांनी डॉ गौरव देसाय आनी डॉ नागराज सामगा हांणी मार्गदर्शन केलें. अशेंच तरेचें आनीक एक शिबीर फातर्प्यां केपें हांगच्या फातर्पेकरण शांतादुर्गा सभाघरांत जालें. ह्या शिबिराचें उक्तावण आदले पालवी मुखेलमंत्री चंद्रकांत कवळेकार हांणी केलें. आतां गोंयांत लोकांचो कल आयुर्वेदा कडेन वळूंक लागला अशें तांणी सांगलें. ह्या शिबिरांत डॉ प्रज्योत महाले हांणी मार्गदर्शन केलें. थळाव्यो सरपंच मनीषा नायक देसाय ह्यो ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्यो. चालू सप्तकांत मुरगांव आनी वास्को ह्या मतदारसंघात म्हजें घर ह्या येवजणे खाला लाभार्थ्यांक सनदी वांटपाची कार्यावळ जाली. ह्या वेळार सुमार 450 लोकांक जमनीची मालकी दिवपी सनदी वांटल्यो. ह्या सुवाळ्याक वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार, मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार, मुरगांवचे उपजिल्लोधिकारी प्रताप गांवकार, आदले नगराध्यक्ष, नगरसेवक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मुरगांव तालुक्यांत सरकारी आनी कम्युनिदादाची जमनीत आशिल्लीं सगळीं घरां कायदेशीर करपाचो सरकारचो हावेस आसा अशें ह्या वेळार जाहीर केलें. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्यांत वेगवेगळ्या सुवातांनी अशीं शिबिरां जालीं. राजेंद्र तालक हांच्या अध्यक्षतेखाला स्थापिल्ल्या मडगांव रवींद्र भवनाच्या कार्यकारी मंडळाक 3 वर्सां पुराय जाल्यात. त्या निमतान घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत तालक हांणी रोखडेंच ह्या भवनाचो विस्तार करपाचो विचार आसून तसो प्रस्ताव सरकारा मुखार दवरतले अशें तांणी सांगलें. रवींद्र भवन हें आतां मडगांवचें मुखेल सांस्कृतीक केंद्र जाल्लें आसा आनी ह्या केंद्रांत दर्जेदार कार्यावळी जातात अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार आनी वांगडी सचीव मॅन्युअल बारेटो हे हाजीर आशिल्ले. हें आशिल्लें दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याचें सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें जिल्लो खबरापत्र. नमस्कार.